सीएमान आज स्टेटमेंट केलां की रस्त्यांचेर जे एक्सिडंट जाता ताका तीन कारणां जबाबदार आसा म्हणटा ते. एक म्हणटा ती ओवर स्पिडींग, एक म्हणटा तो drunken driving. Over speeding for show मारता म्हणून, एक ड्रंकन ड्रायव्हींग आनी आनी एक कारण दिलां ताणें. What ever that reason, जे सी एमाक एक गजाल सांगन दिसता की आज रस्त्यांची परिस्थिती इतली वायट जाल्ली आसा, लोक खड्डे चुकोवपाक ह्या सायडीन त्या सायडीन करता आनी मरता. तांकां म्हणपाचें आसा की लोक शो मारता आनी जे मेल्या ते लोक शो मारताले म्हणून मेले. ही परिस्थिती जी सरकारान रस्त्यांची करून दवरल्या ताका सरकार जबाबदार ना. हांवें सरकारा कडेन मागणी केल्या की इंजिनियर्स जे आसा, जे पीडब्ल्यूडी इंजिनियर आसा, जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जांकां लागून रस्त्यांची परिस्थिती जी वायट जाल्या, तांकां जबाबदार धरचे ह्या लोकांच्या मरणां खातीर आनी तांचेर ऑफेन्स रजिस्टर करचो for negligent act which amounting and causing death of people for or culpable homicide not amounting to murder, because तेय तितकेच जबाबदार आसा. पीडब्ल्यूडी खातें ज्या दिसा चीफ मिनिस्टरान आपल्या कडेन दवरलें, त्या दिसाच्यान पीडब्ल्यूडीची परिस्थिती अशी इतली वायट जाल्या. रस्त्याची डायवर्जनां, आज सकाळी एक रस्तो वापरता तो सांजचो डायवर्ट केल्लो आसता. हाका जबाबदार कोण? हाका सरकार जबाबदार ना. फक्त लोकांचेर घालप की स्पीड मेंटेन करना, शो मारता म्हणून लोक मरतात म्हणून जाल्यार सरकाराची जी थोडी तरी एम्पथी आसपाक जाय, सरकाराची लोकां कडेन सिंपती आसपाक जाय की तेय तितलेच जबाबदार आसा म्हणून. आज पणजेन कितले एक्सिडंट जाता? पणजेन आमी कंप्लेन फायल केल्ली, म्हाका याद आसा, स्मार्ट सिटीच्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर की ताका लागून लोक मेल्या म्हणून, ताका लागून भुरगो मेलो. एक न्ही, दोग जाण, तीग जाण, आतां कितलेच एक्सिडंट जाता. एक बायल पडून तेचो हात मोडलो, अशे कितलेशेच एक्सिडंट आसा. ताका जबाबदार कोण? सरकार, पीडब्ल्यूडी, कॉन्ट्रॅक्टर, तांची कांयच जबाबदारी ना. एक रोड सेफ्टीच्या विकाच्या निमतान सरकार एक घोशणा करता, उलोवंक जाय म्हणून उलयता. आज परिस्थिती चीफ मिनिस्टराची तीच जाल्या. तो जिबली काडटा, ताळ्याक लायता, जाय ते उलयता, लोकांक ब्लेम करता आनी मोकळो जाता. स्वताच्या कॉलराक एकदां पळय कितली घाण लागल्या ती, तेन्ना कळटलें की पीडब्ल्यूडी कितली जबाबदार आसा ह्या एक्सिडेंटा खातीर आनी ह्या जे वायट परिस्थिती रोडांची जाल्या ते कितले जबाबदार आसा ह्या एक्सिडेंटा खातीर. आल्कोमिटर जे आसा पळय, ते खंय तरी म्हाका दिसता कुसले आसतले, कारण चीफ मिनिस्टरान जेन्ना हाडिल्ले तेन्ना एक घोशणा केल्ली की आमी टेस्टींग करतले म्हणून रस्त्यांचेर. आज आमी पळयतात, जे ट्रॅफीक पोलीस आसा आनी जे पोलीस रस्त्यांचेर आसता ते फक्त ट्युरिस्ट गाडयांक आडोवन तांकां फायन दिवपाचें काम करता. पूण हे जर खरें खरी टेस्टींग जायत, लोकांची जे ड्रंकन ड्रायव्हींग म्हणटा तांची जर टेस्टींग जायत, मोर पर्टिक्युलरली जर क्लबांत जे लोक आतां भायर सरता आनी ज्या तरेन पिवन गाडयो चलयता तांच्यो टेस्टींग जायत जाल्यार खुबशे बदल जावपाक शकता. फक्त उलयलें म्हणून जायना. Transport department, traffic police department ट्युरिस्टांक हॅरीस करच्या पेक्षा ह्या गोश्टींचेर चड लक्ष दीत जाल्यार खुबशे बदल घडूंक शकता, एक्सिडंटूय कमी जावपाक शकता.